रोहनान व्यवस्थित रित्या सांगलें, कारण बरेच फावटी आमकां याद उरना विधानसभेत विरोध कोणी केलो? आमच्या विरोधान असलेल्या 7 आमदारांनी विरोध केलो आणि विरोध तरी कितलो? पोट तिडकीन अशें बिल पिनलें आनी सभापतीचेर उडयलें. अरे कित्या खातीर? हांवें म्हटलें आयकात, तुमकां उलोवपाक जाय उलयात, तुमकां विरोध करपाक जाय करात, उबे रावन करात, सांगात कळोनी गोंयकाराक तुमी कित्याक विरोध करता ते. अरे इतकी जी घरां बांदल्या तेन्ना कितें म्हजें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसलें? कोणाक जागा दिल्ल्यो तेन्ना म्हजें हांव तुमकां मुद्दामून विचारता. तुमी जर व्हिडिओ पळयलो 1980 तिका 20 पॉयंट प्रोग्रामान घर दिल्लें, तिने घर बांदलें, आपले आसा ना ते पयशे घालून घर बांदलें. आतां कोण तरी केस घालता तें घर मोडटा म्हणटा. म्हज्या सरकारान दिल्लें? तेन्ना खंयचें सरकार आसलें तेणी ताका तेन्ना जागो दिल्लो, तिने बाबडेन घर बांदलें, 2 जनरेशन जावन गेली आनी आतां कोण तरी कोर्टाक वयता सायडीकचो म्हणून तिचें घर मोडटा. ओके. 1972च्या पयलींची जुनी घरां. अरे गोंय स्वतंत्र जालें, सगळे जे पोर्तुगीज गेलो, भारत सरकार आयलें, गोंय सरकार जालें, पण 1972च्या पयलींचे कोणीच कोणाक म्हणजे आपल्या घराचो डॉक्युमेंट कोणाकूय विचारलो जाल्यार कसलोच डॉक्युमेंट ना, कोणाच कडेन ना. चडांत चड कितें आहा? पंचायतीची पावती, पंचायतीन हांव रिसिप्ट भरता, तो टॅक्स भरता ती पावती, हाज्या वयर कसलोच डॉक्युमेंट कोणाच कडेन ना. केन्ना तरी जाय काय नाका. परत हावज रिपेर करतलो न्ही, तो जर सेक्रेटरीक वचा, तो सांगता पेपर हाड. अरे पेपर कसले तुजी पंचायतीची पावती आहा? तो म्हणटा हें चलना, जागो तुज्या नांवार आल्या विचार. अरे आज्यान घर बांदतना जागो नांवार आसा काय पळयल्लो? हां, तेणी मेळ्ळा तेन्ना घर बांदलां तेन्ना थंय पोर्तुगीज असले, त्या पोर्तुगीजांक आनी विचारपाचें आसलें ते बाबडे कोणी सरकाराचो तो कोणी कोणाक पळोवंक वचोंक ना. तेन्ना तलाटी नासले थंयसर आनी सर्वे करूंकूय कोण नासलो. ते पोर्तुगाज असले तेन्ना कोणी जशें मेळटा तशें तशें घर बांदलां, ताका डॉक्युमेंटूच नासले. म्हणून आयच्या सेक्रेटरीक कितें जालां विचारूंक, हाड तूं डॉक्युमेंट म्हणून, नाजाल्यार दिना तुका, ताका पगार मेळटा, तो विचारत आसता बाबडो. आयज म्हज्या घरा कडेन एकटो स्टॉप ऑर्डर घेवन येयला, आयज सकाळीं सांगता हांवें ताका विचारलें कित्याक काडले रे काय म्हणून. ना तो दुसऱ्या तेज्याच म्हणटा भावान कंप्लेन केल्या म्हणून स्टॉप ऑर्डर काडल्या. अरे म्हणजे तूं विचार तरी कर मरे म्हटलें. तेणी हावज रिपेर मागलें तें कित्याक दिवंक ना डॉक्युमेंट तेज्या नांवार ना म्हणजे कंप्लेन केल्या तेज्या नांवार आहा. ह्यो कटकटी आहा. त्या ती सेक्रेटरींक सुद्दां पंचायतीच्या सांगता हांव 7 फावटी विचार करात कोणाचें घर बांदतना स्टॉप ऑर्डर काडच्या पयलीं. डायरेक्ट काडूं नाकात. जाय जाल्यार कलेक्टराचो एडवायस घेयात. डायरेक्ट काडून कोणाचें घर बांदतल्याचें बंद करूं नाकात. निदान जुनें घर तरी करूं नाकात. आनी हें स्ट्रिक्टली करपाची गरज आसा. आमकां जाय म्हणून सायन कशी मारता आमी, बट ती मारच्या पयलीं 4 फावटी विचार करपाक जाय. बाबडो जो घर बांदपाक जो कश्ट करता ताका खबर आहा घर बांदपाक कितले त्रास आहा ते. आनी जुनें घर जर आमी परत बांदता आसत जाल्यार तें बांदूंक मेळना गोंयकाराक. आनी मागीर कित्याक तर तें सरकार कोणाक जाय तर मागीर तें. अरे सामान्य गोंयकाराक जर आपलें घर रिपेर करूंक मेळना, बांदूंक मेळना, मागीर कितें? आनी ह्या सगळ्या कटकटींतल्यान आमी म्हजें घर स्कीम घेवन येयले. आनी ह्या म्हज्या घराक स्किमीक विरोध करपी हे विरोधक जे आतां वयतले लोकां कडेन सांगपा खातीर मतां दियात म्हणून आसा. आतां येतलेच भोंवपाक येतले, सांगपाक येतले ते. हय सालसेतींतलीं घरां आमी रेगुलरायज करता, आमी ना म्हणूंक ना. रोहन सारकें सांगलें, पयर दिता आसतना सालसेतीच्यो ऑर्डरी दिल्या हांवें, तांच्याय मतदारसंघांतल्यो दिल्या. हांव परत सांगता, आमी कितें ह्या स्पेसिफीक मतदारसंघांनी ऑर्डर काडूंक नाय. आनी सगळ्या जातीच्या आनी सगळ्या धर्माच्या लोकांच्यो दिल्या आनी ह्या मूळ गोंयकारांच्यो दिल्या. हांव परत सांगता, अरे मोर दॅन 95% जे आसा पळय न्हू, कोण तरी आलवारा जागेत आसतलो, कोण तरी मुणकारीयल जागेत आसतलो, कोण तरी भाटकाराच्या जागेत आसतलो, कोणी तरी आपूण ओन जागा घेतला 300 स्क्वेअर मिटर आनी थंय घर बांदलां. 20 पॉयंटात कोणाक तरी जागा दिल्ली तितूर घर बांदलां. रेव्हेन्यू लँडांत कोणी तरी तेन्ना बांदलां 40 वर्साच्या पयलीं 1950 केन्ना तरी बांदलां घर. म्हणून तें रेगुलरायज करूंक नाका, तें घर कायदेशीर जावपा नाका. कितलेची टांगती तलवार दवरतले म्हणून म्हजें घर ही स्कीम. आनी ताकाच लागून म्हजें घर ह्या स्किमीची योजना काडटा आसतना ताजेर खूब विचार करून. आतां कोण तरी कोर्टान गेला ताच्या फाटल्यान कोण आहा पळय न्ही तोय म्हाका खबर आहा. थोड्या दिसांनी ताचें नांवूय डिक्लेअर करतलो आनी कळटलें तेन्ना लोकांक. येवनी इलेक्शन लागीं येयल्या काय ना, ताच्या फाटल्यान कोण आहा पळय न्ही तो कळटलो लोकांक. तेन्ना मागीर म्हणटले आमी ना म्हणून एक्सप्लेनेशन दिवपाक येतले. थोडे फॉर्मां वांटूंक आमच्या वांगडा येयले, विरोध विधानसभेन करताले आनी फॉर्मां वांटूंक आमच्या वांगडा. त्या ती केस कोणी घातल्या पळय न्हू तें सांगतलो हांवूय पत्रकारांक. अरे बेश्टो एकट्याक कोणाक तरी फुडें काडटात आनी केस घालतात. मूळ गोंयकारांचें घर तुमच्या जर नांवार जाता आसत जाल्यार तें दुखता तुमच्या पोटान. अरे कोमू जातीच्या जाग्यांनी घरां बांदली, कोणी आमी बांदा म्हणून सांगलेली सरकारान.
आनी आमी आसतना बांदल्या अडोवपाची आसली तेन्ना बांदूंक दिवपाची न्हू ते बांदचे नासले लोक ते बाबडे खंय तरी जागो कितें तरी विकत मेळटलो आपले जागेन बांदतले आसले तेन्ना कोणी तरी कितें तरी घेतला आसतलें हांव म्हणटा घेवंक नाय तर आसत आतां कुमुदादीचे पयशे दिता न्ही आमी ते लोक दिना जाल्यार आमी लोकां कडल्यान घेता आनी कुमुदादीच्या एकावंटाचेर भरता आमी फुकट दिना आमी सरकाराचोय जागो कोणाकूच आमी फुकट दिना तेन्ना थंय रेट 100 रुपया आसलो 100 रुपया प्रमाणे तेजो 300 स्क्वेअर मिटराचे पयशे आमी घेता आनी तुमच्या एकावंटाचेर दिता म्हणून हांव कोमुदादवाल्यांक सुद्दां रिक्वेस्ट करता थोड्या कोमुदादवाल्यांनी एनओसी दिली हांव तेचें खरोखरच अभिनंदन करता तेच्यांनी माणुसकीच्या दृश्टीन बांदल्या तेंच्यांनी बट उरलेल्यांकूय बी हांव रिक्वेस्ट करता म्हजें कोणा कडेन वायटपण ना अरे बट जेंच्यांनी घरां बांदल्या तेन्ना तुमची कोमुदाद कमिटी आसली तेन्ना तुमच्या कोमुदाद कमिटी ताका एक तर बांदूंक दिवंक जायना आसलें आनी जर बांदूंक दिला आसता आसत जाल्यार रेटी प्रमाणे पयशे घेयात फुकट दिवं नाकात आमी खंयच फुकट दिया म्हणून पयशे आमी दिना त्याच लोकां कडल्यान घेता जेणी घर बांदलां तेंच्याच कडल्यान घेता कारण तेचें घर मोडून उडोवच्या पेक्षा तेंच्या कडल्यान पयशे घेवन तेंचें रेग्युलरायज करप योग्य आसा हांवें मॅटर कोर्टान आसा बट तरी सुद्दां आमी जाता तितके बेग आमी कोर्टान फायट करतले आमी कायदेशीर फायट आमी विधानसभेत फायट केली आतां उरलेली फायट तुमी करपाक जाय तेंच्या वांगडा हांव परत एकदां सांगता कारण आतां येतले इलेक्शनाक ते तेन्ना सांगपाची गरज आसा प्रत्येक गोंयकारान सांगपाची गरज आसा अरे हे जर म्हाज्या घराचो कायदेशीर करपाचें काम जर कोणी केलें आसत भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें ताज्या शिवाय कोणीच करूंक ना